नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव समिता कुंकळकाराच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांबली पळोवया त्याच्यो हेडलायन्स. शिरगांव जात्रे वेळार खेटाखेट जाल्ली सुवात अजून आसा तशीच. फुडाराक एकाद्रे जात्रे वेळार वायट घडणूक घडली जाल्यार ताका देवस्थान समिती नासतली जबाबदार. अध्यक्षान दिली शिटकावणी. इस्रायल आनी इराणामदी सुरू आशिल्ल्या गॅर्राक लागून गोंयांत वाडयल्या पुलीस सुरक्षा. जायत्या वाठारांनी व्हडा संख्येन केल्यात पुलीस तैनात. सांखळे रवींद्र भवनात जोधपुरी फायल्स नाटकाचो प्रयोग केलो रद्द. सरकाराच्या विरोधात नाटक आशिल्ल्यान केला आसूया रद्द. नाटककार नारायण खराडेचो दावो. शिरगांव लयराई जात्रे वेळार सुरक्षा उपायांच्या कार्यवाही खातीर स्पेशल टास्क फोर्स केला स्थापन. दिवचल उपजिल्लो अधिकारी आनी उपविभागीय दंडाधिकारीन आदेश केला जारी. पिर्णा वाठारात एका फ्लॅटात रांदचे कुडींतलो एअर कुलरात अचकीत स्फोट जावन घराक लागलो उजो. एक जाणटी बायल जखमी. उजो पावलपी दळान उजो हाडलो नियंत्रणात. गुन्यांव फाट्याचे इंटेलिजन्स फ्युजन सेंटर प्रिझमाच्या शिटूकसाणेक आनी बेगोबेग जाल्ले कारवायेक लागून फकत 2 सप्तकात सापडले 18 बेपत्ता जाल्ले व्यक्ती. आता पळयात खबरो विस्तारान. फाटल्या वर्सा लयराई देवीच्या जात्रे वेळार खेटाखेट जाल्ली. ती सुवात अजून सुरक्षीत करूंक नाशिल्ल्यान देवस्थान समितीन नाराजी उक्तायल्या. फुडाराक एकाद्रे जात्रे वेळार वायट घडणूक घडली जाल्यार ताका देवस्थान समिती जबाबदार नासतली अशें देवस्थान समितीन पत्रकार परिशदेत शिटकावणी दिल्या. पळयात. फाटल्या वर्सा जाल्ले लयराई देवीचे जात्रे वेळार शिरगांवां खेटाखेट जावन 6 भाविकांक जीव वगडावचो पडिल्लो. तशेंच कितले जाण जखमी जाल्ले. अंदुचे जात्रे वेळार कसलीच वायट दुर्घटना घडची न्हय म्हूण पीडब्ल्यूडी वतीन शुक्रारच्यान अतिक्रमणां मोडपाक सुरवात केल्ली. मात 2 ते 3 कडेन अतिक्रमणां मोडले उपरांत ही कारवाय बंद केल्या. धोकादायक अतिक्रमणां मात तशीच आसा अशें देवस्थान समितीचें म्हणणें आसा. इन्स्पेक्शन केलें, सर्वे केल्ली पळय पीडब्ल्यूडी ते आमी तांकां विचारले हेचेर कित्याक जे आमकां अडचण जाताली न्हू गेली 5-7 वर्सां देवस्थान कमिटीनूय त्या बांदकामाक जे कितें देवस्थानच्या होमखाणा फुडें बांदकाम आहा होमखाणाचेर कंपाउंड वॉल 5-7 वर्सां पयलीं पासून तेचेर ऑब्जेक्शन आसा. पंचायतीनूय ठराव घेतलेले आसा ते डेमोलिश करचे म्हणून. लास्ट इयर डेमोलिशन ऑर्डरूय काडली तेचेर मोडचें म्हणून ते. आनी हांगासर जेन्ना आमची देवस्थानची मिटींग जाली तेन्ना सरपंचान सांगलें ते मोडटले म्हणून. मीन टायम कितें जालें की तेंच्यांनी जो बॉस न्हू कन्स्ट्रक्शन करपी आसा न्हू तेणेन अपील केलें तेचेर डेमोलिशन ऑर्डर डायरेक्टर पंचायतीन. आनी तेंच्यांनी डायरेक्टर पंचायतीन विदावूट सायड इन्स्पेक्शन कांयच करिनासतना ताका एक्सपर्ट ऑर्डर दिली की ताका स्टे दिली त्या कन्स्ट्रक्शनाक. म्हणटकूच ती वेकेट करून अशें दिसता अशें पंचायत म्हणटा. म्हणटकूच एक्चुअली कितें आहा ते कंपाउंड वॉल एक्चुअली फर्स्ट ऑब्स्ट्रक्शन टू द पब्लीक जे धोंड आसा तांकां. कित्याक तेच्या पयल्या वर्सांनी थंयसर एक बायल चिड्डून मेल्ली आसा आनी तो संदर्भ आमच्या जनरल बॉडीन नागरी मिटिंगेनूय येयल्लो आसा त्या फाटल्या कमिटीच्या वेळार की अशी बायल मेल्ली आसा तेन्ना ते कंपाउंड वॉल काडचे म्हणून अनेक वेळार डिस्कशन जालें ती कंपाउंड वॉल काडपाचें अशें. पूण सरकारान ते पीडब्ल्यूडीन ते कित्या खातीर खंयच्या आदाराचेर दवरले ते म्हणटा आमी डिमार्केट केल्ले आमच्या प्राणार दाखयला त्या प्रमाणे आमी केला म्हणटा. तेजेर आतां कितें आहा प्राणार दाखोवप आनी प्रॅक्टिकल थंय आसा दिसता पळय न्हू ऑब्स्ट्रक्शन जनरल पब्लीकाक तेतून फरक आसा न्हू. आनी आमच्या मतान तें कितें आहा तें काडपाक जाय. आनी आजून खातीर आतां एडीसी कडेन आमी उलयले. एडीसी कितें म्हणटा तें काडपाकूच जाय. आतां तांकां तेंचे फीड रिपोर्ट घे म्हटलां की जें कितें डायरेक्शन दिल्लें त्या प्रमाणे तुवें काडलां काय कितें आनी त्या प्रमाणे मागीर फुडली कारवाय जातली म्हणटात. पूण पंचायत आजुनूय ताका फोलो करता अशें दिसता. पूण ते अवेरनस की ते काम आसा पळय इनकम्प्लीट आसल्या कारणान समजा येद्या कदाचित थंयसर कितें जालें नाल्यार देवस्थान कमिटी शूड नॉट बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल फॉर एनी हें
कितें जायन घडलें फुडें जालें कित्याक जाणा आमी मागता देवी कडेन कांय घडच्यो न्हू म्हणून जर ते ऑब्स्ट्रक्शन काडिना जाल्यार ताका काम अर्दवटूच जालें न्हू ते काडपाक जाय. सध्या शिरगांव वाठारांत आसा. हांव जे सुवातीचेर उबो आसा ती सुवात म्हळ्यार फाटल्या वर्सा लयराई देवीचे जात्रे वेळार हेच सुवातीचेर म्हळ्यार ह्या स्लोपाचेर खेटाखेट जावन भाविकांक जीव वगडावपाचो पडिल्लो. तशेंच हे दुर्घटनेत कांय भावीक जखमी लेगीत जाल्ले. हे दुर्घटने उपरांत गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी गंभीर दखल घेतना फुडले म्हळ्यार आतां येता ते जात्रे पयलीं हो स्लोप कट करून जी रस्त्या कुशीक आडमेळी थारतात ती अतिक्रमणां मोडटले आनी हो रस्तो सुरक्षीत करतले अशें आश्वासन दिल्लें. मात आतां जात्रा लागीं पावली तरी लेगीत जो डेंजरस स्लोप आनी जे अतिक्रमण आसा ते तशेंच आसा. कालच्यान म्हळ्यार शुक्रारच्यान PWDन रस्त्या कुशीकची अतिक्रमणां मोडपाचें काम हातांत घेतिल्लें. मात केवळ 2 ते 3 अतिक्रमणां मोडून सद्या काम बंद आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण हो जो स्लोप आसा तो कट करपाक अजूनय कांयच हालचाल जावंक ना. हे विशीं देवस्थान समिती कडेन संपर्क केलो तेन्ना तांच्यांनी लेगीत हे जे म्हत्वाचे म्हणजे जे डेंजरस अतिक्रमण आसा ते मोडूंक ना तशेंच स्लोप कट करपाचें काम लेगीत हातांत घेवंक ना अशें म्हणून ह्या कामाचेर असमाधान व्यक्त केल्लें आसा. हो जर स्लोप आनी हे जर अतिक्रमण ना मोडलें जाल्यार फुडाराक फुडले जात्रे वेळार जर काय अशीच काय दुर्घटना घडली जाल्यार ताका देवस्थान समिती जबाबदार नासतली अशें देवस्थान समितीन स्पश्ट केल्लें आसा. आतां फुडल्या एप्रील म्हयन्याचे 21 तारखेक लयराई देवीची फामाद जात्रा जातली. ते जात्रे पयलीं आतां प्रशासकीय यंत्रणा कितें उपाय येवजण करता तें पळोवचें पडटलें. गोमंतक TV खातीर शिरगांवच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. इस्रायल आणि इराणामधी सुरू आशिल्ल्या गॅर्राक लागून गोंयांत कडक पुलीस बंदोबस्त दवरला. गोंयांत इस्रायली नागरीक रावता त्या वाठारांत गोंय पुलिसांनी कडक सुरक्षा वाडयल्या. सुरक्षा सुनिश्चित, कायदो आनी सुवेवस्था राखपा खातीर जतनाय घेवपा खातीर गस्त वाडयल्या. महत्वाच्या वाठारांनी सशस्त्र कर्मचारी तैनात केल्यात. आमी आसात सध्या पाळोळ्या. आयज इराक आनीक इस्रायल आनीक अमेरिकेचें युद्ध चलता. ह्या पार्श्वभुमीचेर कबाड हावस म्हणजे एक प्रार्थना स्थळ इस्रायल लोकांचें हें काणकोणाक पाळोळ्या हांगासर आसा. जवळ जवळ 150 ते 200 लोक हांगा प्रार्थना करपाक येता. तेज्याक चड जर इस्रायल लोक जर जाले जाल्यार ते दुसरी हॉटेलांनी थंय प्रार्थने खातीर वयता. आयज जेन्ना हे इराक आनी हेजें युद्ध जेन्ना अमेरिका आनी इस्रायल जेन्ना सुरू जालें तेन्ना भारत सरकारान आनी गोंयच्या सरकारान पुलिसांक अलर्ट केलो आनी जवळ जवळ पुलिसांचो फोर्स हांगा इस्रायल लोकां खातीर सांबाळपा खातीर आसा. गोमंतक TV खातीर सोयरू कोमारवाल. मुंबईच्या निर्मिक फाउंडेशन आणि आउटकास्ट थिएटर गोंय हाच्या जोड पालवान निर्मिल्ले दारियो फो आणि फ्रँका रेमे हांणी बरयल्ले इटालियन नाटकाचे रुपांतर जोधपुरी फायल्स ह्या नाटकाचो प्रयोग सांखळीच्या रवींद्र भवनात जावपाचो आशिल्लो. सरकाराच्या विरोधात हे नाटक आशिल्ल्यान हे नाटक रवींद्र भवन सांखळी प्रशासनाच्या मंडळान रद्द केलें. मजगती आमकां हे पटना देखून दोन्ही संस्थेन त्याच दिसाक नाट्य महोत्सव करपाचो निर्णय घेतला. ऐकात. चोराच्या मनात चान्ने म्हणतात ते खरे काय. 1 मार्चाक सादर जावपाचे आशिल्ले जोधपुरी फायल्स हे नाटक 26 फेब्रुवारीक रद्द जाले. हे नाटक मुंबईच्या निर्मिक फाउंडेशन आणि आउटकास्ट थिएटर गोंय हाच्या जोड पालवान प्रोडक्शन केल्ले दारियो फो आणि फ्रँका रेमे हाणें बरयल्ले इटालियन नाटकाचे रुपांतर जोधपुरी फायल्स ह्या नाटकाचो प्रयोग जावपाचो आशिल्लो. लेखक दारियो फो हाका 1997 वर्सा साहित्याचो नोबेल पुरस्कार फावो जाल्लो. जिवीतभर लोकशाहीच्या विरोधकांक आणि कट्टरपंथी लोकांकडल्यान खूप त्रास जाले. ताच्या नाटकाचेर जायत्या राजकर्त्यांनी बंदी घाला. जायत्या नाटकाचे प्रयोग थांबोवपाचे बरेच यत्न जाले.
गोंयांत आयज अशीच परिस्थिती निर्माण जाला काय ना हो प्रश्न आसा. नाटकाचो आशय सरकार विरोधी आसा अशें समजून प्रयोग रद्द करप बरोबर आशिल्ले काय, वा हो निर्णय एक सांस्कृतिक संस्थेन घेतिल्लो अत्यंत पावल. नाटक हो भौसाचो हारसो. राज्यकर्ते बदलतात पूण कला आनी तिचो संदेश उरता. मजगती आमकां हें पटना. देखून दोनूय संस्थेन त्याच दिसाक नाट्य महोत्सव करपाचो निर्णय घेतला आणि त्याच लेखकाची नाटकां सादरीकरण करपाचें थारायला. ऐकात. आमच्या एक जोधपुरी फायल्स नावाचे नाटक आम्ही आउटकास्ट थिएटर गोवा आणि निर्मिक फाउंडेशन मुंबई अशा दोघांनी मिळून ते प्रोडक्शन केला. तर त्याचो पहिलो प्रयोग 2 दिसा पयलीं पणजेन आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंटाच्या मल्टीपर्पज हॉलान जालो. आणि त्याच्या पयलींच 1 मार्चाक आमचो तिसरो प्रयोग साखळे रवींद्र भवनान जावपाचो आसलो. त्यांनी आयोजित केल्लो तो. त्यांची एक ते प्रयोग करपाक स्पेस दितात, तर त्याच्या खातीर आमी एप्लाय केल्ले आणि मागीर तेंच्यांनी तो प्रयोग आमचो आयोजनाची जबाबदारी घेतलेली. पूण 2 दीस पयलीं तेंच्यांनी कळयलें की तांकां अशें कळ्ळां कोणा कडल्यान की तो एंटी गव्हर्नमेंट नाटक आसा बी अशें कितें कितें जालें आणि तेंच्यांनी ते कॅन्सल करपाचें ठरयलें. तर आमकां हें मात सामकें चुकीचें दिसता, कारण नाटक कितें तें पळोवंक ना आणि कोण तरी सांगतात आणि म्हणून ते एंटी गव्हर्नमेंट आसा म्हणून नाटक चो प्रयोग रद्द जाता. तर आमकां पटोंक ना ते. आणि तशें सरप्रायझींग ना सद्याचें राजकीय वातावरण पळयलें जाल्यार. पूण आमी ठरयलें की ते जर रद्द करतात जाल्यार त्याच टायमार त्याच दिसा थंयच आमी तो प्रयोग लावन करतले आणि एका नाटकाच्या जाग्यार 2 वेगळ्या नाटकांचे प्रयोग करतले, जे ओरिजिनल रायटर जे आसात नाटकांचे, दारियो फो आणि फ्रँका रेमी. दारियो फोक ताका लिटरेचराचें नोबेल मेळ्ळा 1997. तर तेचें नाटक जर अशें बंद बीन करपाचो प्रयत्न जाता जाल्यार खंय तरी आमकां विचार करपाक जाय अशें दिसलें. म्हणून आमी एक 2 नाटकांचो हो नाट्य महोत्सव दवरला. खूब कमी टायम मेळ्ळो आमकां आयोजनाक, कारण 1 तारीख म्हणजे फाल्यांच. पूण ती 2 नाटकां आमी एक थिएटर ऑफ डिसेंट आणि थिएटर ऑफ डेमोक्रेटीक रेजिस्टन्स, असहमती आणि जनवादी प्रतिरोधाचो महोत्सव अशें म्हणून आयोजन केला. ओरली सांगलें. ओरली सांगपी मनीस तो मदलो कोऑर्डिनेटर आसता, तेका त्याच्या हातीन कांय ना. वयरसून जशे डिसिजन्स जातात तशे तेणी कन्वे करपाचे. तर म्हाका अशें कळ्ळें की म्हणजे वायस चेअरमॅन कोण आसा तेणी भितर चड इंट्रस्ट घेतलो आणि तेका दिसलें की तें नाटक जावंक फावना बी अशें कितें कितें जालां. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोयची फामाद आणि लाखांनी भक्तांची श्रद्धा आशिल्ली श्री देवी लयराई देवीची वर्सुकी जात्रा 21 एप्रिल 2026 सावन सुरू जातली. भक्तांची सुरक्षा मतीत दवरून दिवचल उपजिल्लोधिकारी आणि उपविभागीय दंडाधिकारी शुभम नाईक हांणी एक खाशेलो आदेश जारी केला. जात्रे वेळार खंयचीच वायट घडणूक घडची न्हय ताका लागून स्पेशल टास्क फोर्स स्थापन केला. जात्रेचे फाटभुंयेर प्रशासनान खर नेम लायल्यात. लेखी परवानगी नासतना रस्त्यांचेर आणि भौशीक सुवातेर स्टॉल वा तात्पुरती बांदावळ उबारपाक बंदी घाल्या. नेमांक पाळो दिवना जाल्यार कायदेशीर कारवाय करपाची शिटकावणी दिल्या. बार्देशांतल्या पिर्णा हांगासरल्या फ्लॅटात रांदचे कुडींतल्या एअर कुलरात स्फोट जावन उजो लागलो. उज्यात एक जाणटी बायल जखमी जाल्या आणि तिका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्या. रोखडोच उजो पालकी दळान थंय धाव घेत उजो आटोपांत हाडलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण उज्याक लागून लाखांनी रुपया मोलाचें लुकसाण जाल्ल्याचें कळटा. पळयात. राज्यातल्या बेपत्ता जाल्ल्या मनशांच्या प्रकरणात एक व्हडली घडणूक उजवाडाक आयल्या. गुन्यांव फाट्याच्या इंटेलिजन्स फ्युजन सेंटर प्रिझमाच्या शिटूक आणि विश्लेशणात्मक कारवाईक लागून फकत 2 सप्तकात 18 बेपत्ता जाल्ले व्यक्ती मेळ्ळ्यात. प्रिझमान परतून एक फावट दुसऱ्या सप्तकातच 10 जाणांक सुरक्षीतपणान सोदून काडून आपली कार्यक्षमताय सिद्ध केल्या. ही कृती नेमकी कशी जाली पळयात हो खाशेलो अहवाल.
राज्यभरातल्या बेपत्ता झालेल्या व्यक्तींच्या प्रकरणाचे विश्लेषण करपी गुन्यांव फाट्याच्या इंटेलिजन्स फ्युजन सेंटर प्रिझमच्या अंतर्गत दुसऱ्या सप्तकात आनीक 10 लोकांचो सोद लायला. फोंडा, कुडचडे, केपें, पणजी, अंजुना, मांद्रे आनी वेर्णा हांच्या प्रकरणांनी तंत्रीक तपास आनी थेट संपर्कांतल्यान सुरक्षीत सांपाडले. चडशा प्रकरणांनी वैयक्तीक कारणांक लागून वा व्यक्ती घर सोडून गेल्ल्याचे उक्ताडार आयला. त्याच खातीर अपहरणाचे पुरावे मेळूंक ना. 2 सप्तकात प्रिझमान वट्ट 18 जाणांचो सोद घेवन प्रभावी कारवाय करपाची छाप निर्माण केल्या, अशी माहिती गुन्यांव शाखा अधीक्षक राहुल गुप्तान दिली. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. शिरगांवच्या श्री लयराई देवीची जात्रा विघ्नाबगर मनोवची म्हणून स्पेशल टास्क फोर्स स्थापन करतले, असो निर्णय शासकीय पावण्या वयले बसकेत घेतला. एप्रिल म्हयन्याचे 21 तारखेक जावपी लयराई देवीचे जात्रेचे फाटभुंयेर शेनवारा शिरगांवांत धोंड भाविकां वांगडा एक महत्वपूर्ण बसका जाली. उत्तर गोंयचे अतिरिक्त जिल्लोधिकारी प्रवीण परब हांच्या मार्गदर्शना खाला जाल्ले हे बसकेक पुलीस अधीक्षक आनी हेर वरिष्ठ अधिकारी आनी देवस्थान समितीचे पद अधिकारी हजर आशिल्ले. जात्रे वेळार धोंडा सयत समेस्त भाविकांनी शिस्त पाळची. एक्चुली हेच्या पयलीं जात्रे संबंदी जात्रा कशी बरे भशेन करून घेवपाची त्या पयलीं 2 मिटिंग्यो जाल्ल्यो. एक जाली कलेक्टर ऑफिसान आनी दुसरी जाली हांगासर आमच्या देवस्थानच्या हॉलांत, आनी तेचें नियोजन कशें करपाचें ह्या संदर्भात एक चर्चा जाली. आनी लास्ट मिटिंगेन जालें कितें की आमकां एडिशनल कलेक्टर तांणी सुचना कितें केली की हांगासर जात्रेचो लास्ट एक क्लोज लिंक म्हणजे धोंड, त्या धोंडाक एक आमी एप्रोच करपाचे, धोंडा कडेन आमी संपर्क सादपाचो आनी धोंडाक आपोवपाचें. आनी त्या निमतान काही नांवां आमी काडली, म्हणजे कन्सल्टेशन विथ द कलेक्टर. तेंच्यांनी सांगलें हेंचे कडेन तुमी जास्त भासाभास करा, म्हणजे धोंडा कडेन, आनी तेंचे विचार आयकून घ्या. आनी आमची कितें हें नियोजन कशें भशेन जावपाचें तेतून तेजो धोंडाचो लायन शेअर आसूंक जाय. कित्याक अल्टिमेटली धोंडाची जात्रा म्हणटा आमी धोंड मॅक्झिमम धोंड आसता 60-70 हजारा वयर धोंड येता हांगासर. आनी त्या मानान आजची मिटींग धोंडा खातीर खास आपयली. आनी आजचे मिटिंगेन आमच्या देवस्थान कमिटी तशेंच महाजन हेंच्यांनी आपले विचार मांडले. अधिकाऱ्यांनी काही सूचना केल्यो, ती मार्गदर्शक तत्वानुसार जे फॅक्ट फायंडींग कमिटीन लास्ट स्टॅम्पेड जालें त्यानुसार फॅक्ट फायंडींग कमिटीन काही डायरेक्शनां दिल्ली, फायंडिंग्स केले आनी त्या खातीर जात्रा कशे भशेन योग्य तरेन करपाक जाय न्हू त्या अनुशंगान काही सूचना आमकां केल्यो की त्या भशेन हांगासर हें सगळें नियोजन जावपाक जाय. आयज आमी मिटींग घेतला सगळ्या धोंडाक. आमचे वांगडा आसात एडिशनल कलेक्टर श्री प्रवीण परब, मामलेदार शैलेंद्र देसाय, PI विजय राणे. सो ही आतां मिटींग जाली आसा. ऑलरेडी आमी 2 मिटिंग्स घेतले. 7 जानेवारी घेतली, 31 जानेवारी फील्ड इन्स्पेक्शन सुद्दां केल्लें आसा. सो आयज जी मिटींग घेतला ते एक आमी सेन्सिटायझेशन प्रोग्राम सगळ्या धोंडा खातीर, कारण थोडे मेजर्स आमी एडमिनिस्ट्रेशन सायडीच्या वर्सां घेतला. सो ते तांकां कन्वे करपाक ही मिटींग आशिल्ली. मेन म्हणजे जे मुवमेंट आसतले सगळे भक्तांचे धोंडाचे मेन रिच्युअल जे तळी कडेन किंवा होमखंडा कडेन, तर सगळे मुवमेंट आमी बऱ्या भशेन बॅच वायज सगळ्या लोकांक धाडटले. कारण क्रावड जाल्यार परत तो रिस्क फॅक्टर येता. बॅच वायज मुवमेंट करून ते सिस्टमॅटीक डिसिप्लिन्ड मॅनर आमी करपाक शकता. सो ते आमी सगळ्या धोंडाक कन्वे केल्ले आसा. आनी इवन एक्स्ट्रा आमी जे मेजर्स घेतले ते सगळे रिच्युअल जावन जे तळी कडेन स्नान मागीर परत होमखंड सायडीन तेंच्या खातीर सेपरेट होल्डिंग एरिया आसता. कारण सगळे मुवमेंट आमी इमिजिएट सगळ्यांक बरोबर धाडपाक शकता. सो एक होल्डिंग एरिया आमी एडिशनल मेजर घेतिल्लो आसा की सगळे धोंड एका पर्टिक्युलर लोकेशनाचेर पयल्या येतले. आनी तेज्या नंतर विथ पुलीस कोऑर्डिनेशन बॅच वायज 20-25 जाणांचो ग्रूप करून ते होमखंड एरियान वतले आनी मागीर सिस्टमॅटीक रिच्युअल जातले. सो अशें आमी प्रशासन वेगवेगळे मेजर्स घेत आसा. आनी आतां इवन आमी जॉयंट टास्क फोर्स म्हणून एक ऑर्डर काडिल्ली आसा, जे वेगवेगळे डिपार्टमेंट रिप्रेझेंटेटीव आसता. म्हणजे मामलेदार आसतले, पुलीस डिपार्टमेंट आसतले, तशेंच PWD, इलेक्ट्रिसिटी, तशेंच फायर इमर्जन्सी सर्वीस, जे सगळे टेम्पल प्रिमायझीस आनी सेफ्टी नॉर्म्स चॅक करतले.
सगळे एनक्रोचमेंट्स जे आसात जे टेम्पररी ते काडटले तशेंच बाकीचे क्रावड मॅनेजमेंट प्लॅन जो आसता आमी विथ अप्रुवल ऑफ कलेक्टर एक 15-20 दिवसांत ते फायनलायज करता आसा. सो ह्या वर्साचे प्लॅनिंग फ्रॉम एडमिनिस्ट्रेशन सायड बऱ्या भशेन जाल्लें आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्या लोकांक सगळ्या भक्तांक की तेंच्यांनी कॉपरेशन करचें. शिगमो म्हळ्यार रंगाचो उत्सव. गांवागांवांनी होळी पेटोवन आनी गुलाल फाकीत शिगम्याक सुरवात जाता. दिवचल वाठारांत सध्या शिगम्याक गजगजात होळयेचें वातावरण तयार जावपाक लागलां. शिगम्याच्या सामानान बाजारूय फुल्ला जाल्यार होळयेच्या रंगात बाजार रंगपाक लागला. शिगमो आणि होळी म्हळ्यार दोन सणांचो एक मेळ. शिगम्याच्या गजगजात होळयेची तयारी सुरू जाला. धुळवडीक लागपी गुलाल, वेगवेगळ्या मॉडेलाची मुखामळां, पिचकाऱ्यो तशेंच नवीदाद म्हळ्यार खासा होळये खातीर टी शर्टांय दिवचलच्या बाजारात विकपाक उपलब्ध आसा. अजून ह्या सामानाच्या खरेदीक नेट येवंक ना. फुडल्या 2 दिसांत गुलाल आनी हेर सामानाक मागणी येतली असो अदमास आसा. येता त्या सोमारा राती गांवागांवांनी होळी पेट्टली आनी शिगम्याची समाप्ती जातली. तशे पिचकारी म्हणा, मुखवटे म्हणा, जे शिगम्याक आमचे गोवा पारंपारीक पद्दती प्रमाणे साजरे करता तितून खूब वरायटी येयल्ली आहा आनी ती वर्सान वर्स आमी नवे नवे तरेचे हाडीत आसता. सगळे तरेचे आयटम आहा आनी नवे आयटम खूब अशे येयल्ले आहा मार्केटान. ते आमी सगळे बिचोले शहरान उपलब्ध करून दवरलेले आहा. स्पेशल म्हणजे आतां भुरगे पंप पिचकारी ते एका अशे मॅजीक बलून येयल्ले आहा जे ऑटोमॅटीक उदक भरता. उदक भरपाक तेका त्रास पडना काय, पेरंट्सांकूय त्रास पडना, भुरगे आपोआप भरूं शकता. सो ते हांकां सद्या मागणी चड आहा मार्केटान. आनी दुसरें म्हणजे हर्बल कलर जे ऑर्गेनीक केमिकल फ्री तांकां मागणी खूब आहा. ह्या वर्साची एक नवी जात कशी आमी टी शर्टां उपलब्ध केल्ली आहा जे अशे भुरग्यांचे ग्रुप्स जे आसता, होळी ग्रुप्स आसता तांकां टी शर्टां अशी सगळ्या सायजीन आमच्या कडेन उपलब्ध आसा. टी शर्टांक डिमांड आसा बरो कित्याक ती रेटूय तेंचे कमी आसा आनी अशी सगळ्या सायजीन ती अवेलेबल आसा भुरग्यां पासून ते व्हडल्या पर्यंत. नैसर्गीक रंगाक सद्या भुरग्यां खातीर पेरंट्सूय मातशे ताका प्रिफर चड करता कित्याक कितें स्कीन काय हें जावंक जायना म्हणून भुरग्यांक आतां लोक हर्बल कलर चड प्रिफर करता मार्केटान. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. केपें आवेडे वाठारांत फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं गांवांतल्या कॅनलाची अवतिकाय जाल्या. थळाव्यांनी कितलेशेच फावटी संबंदीत खात्याक कागाळी लेगीत केल्या. मात अजून मेरेन कसल्योच हालचाली नाशिल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. सरकार म्हणटा शेतां भाटां करात म्हूण, मात त्या पिकावळींक सारकें उदकच मेळना जाल्यार कशें कितें थळावे जाप मागतात. कॅनलांतल्यान उदक येतलें अशें दिसता तुमकां? उदक येवपाक करूंक जाय म्हूण आमी तो कानाल घेयला. तो कानाल आमकां उदक खंयच्यान येतलें? आमी भाट आहाय म्हणून आमकां तेका जमीन दिल्ली गव्हर्मेंटाक की आमकां उदक जाय म्हणून. दिनेर येताय चोयताय वयताय पूण कोण सारकें कांय कोन्नाय. कोणाचोय कोमो रडो पूण एकदाचें उजवाडू अशी गज सध्या केपें आवेडे वाठारांत पळोवपाक मेळटा. थळाव्या शेतकारांच्या म्हणण्या प्रमाण सुमार 15 वर्सां आदीं हो कॅनल पुरायपणान कार्यरत आशिल्लो आनी भाटा शेतांनी नेमान उदकाची पुरवणूय जाताली. पूण फाटलीं 15 वर्सां ह्या कॅनलांतल्यान एकूय थेंब उदक सोडूंक ना. अवजड गाडयांचो सतत येरादारी आनी देखरेखीचो उणो हाका लागून कॅनलाचें व्हड प्रमाणांत लुकसाण जालो असो आरोप थळाव्यांनी केला. संबंदीत खात्याक कितलेशेच फावटी कागाळी केल्यो, फकत येवन पळोवणी करतात, उपरांत खंयचे कडेन कांयच ना. थळाव्यांनी WRD खात्याच्या कामाचेर गंभीर आरोप केला. सरकारान बेगोबेग कॅनल दुरुस्त करचो, उदका पुरवण परतून सुरू करची, जापसालदार आशिल्ल्या आड खर कारवाय करची अशी मागणी थळाव्यांनी सरकारा कडेन केल्या. हो कानाल तुमकां दिसता हो कानाल असो आनी ह्या कानालांतल्यान उदक येतलें अशें दिसता तुमकां? ना. तेमी कितें केलां, एकल्या गेली हिंगा बेकरी चलतात ते ट्रक हाडटा व्हडले पिठाचे आनी लाकडांचे ट्रक हाडटा आनी तो इन डॅमेज करता. पावसान हिंगा सगळे तेगे गाडयो हें जाताय रोमताय भितर, त्यो रोमताय त्यो काडपाक तो फायर ब्रिगेड हाडटा.
फायर ब्रिगेड हाड तेन्ना तो हो कॅनल डॅमेज केला तेणे. इतलोय कॅनल गेल त्या वर्सा तेणे आख्खो मोडून गायला हिंगसोन. आनी तूं म्हाका सांग आतां हो कॅनल आमकां उदक हुंयच्यान येतलें तूं म्हाका सांग. हिंग उदक येवपाक करूंक जाय म्हूण आमी तो कॅनल घेयला आमगे बाटां दिवन आनी कितें करून आमी हो कॅनल घेयला. सो तुमी आतां बरें तेका रस्तो आहा रस्तो तो यूज कर तेगेले गाडी व्हरपाक न्हू व्हडले व्हडले पिकअप व्हरपाक न्हू व्हडले व्हडले ट्रक व्हरपाक. सो तेणेय बी सांबाळपा जायो आनी गव्हर्मेंटान एक्शन घेवपा जाय. आपणागेली प्रॉपर्टी डॅमेज करता ती गव्हर्मेंट कांय एक्शन घेयना. ते येताय चोयताय आनी वयताय आनी कांय कोन्नाय. आनी हो जुवांजीन इतली प्रॉपर्टी आमगेली हिंगसून थिंग वयता म्हणल्यार तो हे ट्रक घालून मोडून आमकां हिंगात उदक येयना. आमगे बाट मोडटा. आमी सुपारी गायल्यो आमी माड गायले सगळे गायले पूण आमगे कांय जावपा पावना. कित्याक काय म्हळ्यार हे उदक आमकां मेळना. आमी उदक खंयचे हाडटलीं. आमी बाट आहा म्हणून आमी आमकां तेका गवर्मेंट दिल्ली गव्हर्मेंटाक की आमकां उदक जाय म्हणून. सो आयज पासून हे उदकाक केन्ना इंजिनियर येताय चोयताय वयताय पूण कोण सारकें कांय कोन्नाय. बिश्ते येताय टेप लायताय आनी कितें कोत्ताय कोत्तो म्हणटाय आनी वयताय. आतां कितले वर्सां जालीं हांव काजार जाल्यार हिंग 11 जालीं वर्सां. इतले म्हळ्यार तेमी आजून पासून उदक सोडनाय. एक न्हू 2 कंप्लेन न्हू 3 कंप्लेन आहा. लास्ट आमी सीएमा लेटर केली आनी सीएमान आमकां ते आतां मनीस धाडलेले. आतां ते सांगून गेले आनी हांव हेजे मुखार चोयतले ते कितले पासून काम कोत्ताय ते हिंगा आनी कोन्ना जाल्यार हांव पोत्तून सीएमा लेटर कोत्तोलें की ते येवन चोयन गेले पूण तेमी कांय केलें ना म्हणून. म्हाका पयलीं सद्या हिंगा उदक जाय. मुगे मेन बाट मोरोन वयता. आमगे कितें आतां गव्हर्मेंट म्हणटा की तुमी बाट कोराय शेत रोयाय पूण उदक मेळटा खूंय उदक मेळटा थिंगा उदक मेळना. उदक कोण दिना आमकां. आतां आमगे बाटां तूं जाणा सुमार 25 माड गायलो हांवें कवते गायलोले सगळे कवते मरोन गेले. खुंयसून उदक हाडटले मुगे घरा कोसून उदक हांव व्हरोन थिंग शिंपतले. आमकां कानल आहा म्हणून आमी ते बाटांक माडयो गायल्यो. कानल आहा म्हणून आमगे बाटां माड रोयले. खूंय हाय कांय ना. सो मुगे एक मागणें की तुवें आमकां मातशें हें उदक मातशें कितेंय तरी करून आमकां उदक सोडचें म्हूण हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता. प्लीज रिक्वेस्ट कित्याक म्हाका उदक जाय आनी कांय नाका. ओके आमी एक एप्लिकेशन केल्लें हिंगा उदका लागून आमगे हार्जा कॅनलाचें आनी जायते वर्सां जालीं 15 वर्सां सुमार जालीं उदक येयल्यार आनी तेजे उपरांत उदक येयना आनी कॅनल सारको मोडून गेला आनी तो रिपेर करपाक कोणूय नाय. आमी जायते फावटी कंप्लेन केल्या ते येताय कॅनला मनीस येताय चॅक कोताय वयताय पूण उदक हाडपाक खबर करना आनी तो साफूय कोन्नाय. साफ करपा म्हणून थोडे दीस येताय मनीस आमी नाका ते कितें मातशें झाड कातरताय वयताय पूण उदक येयना. आनी आमगे माड आनी आमगे सुपारी माड बी जायते लायल्ले ह्या कॅनला हेका ते आतां त्या उदका लागून ते मोडटाय. माड आनी नाल जाता तेय जायनाय. त्या पासत आमी गव्हर्मेंटा कडेन उपकार मागताय कॅनलाक आनी हेच्या जे आहा ऑथॉरिटी तेणें उदक मातशें आमकां बेगीन कॅनल सारको रिपेर करून उदक मातशें सप्लाय करचें आनी लोकांक मातशें आमकां सुसेग मेळूं आमगे कितें रोयता तें पिकपाक आमकां मेळपाक. गोमंतक टीव्ही खातीर प्रितानंद कुर्डीकार. गोमंतक टुडे हें बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.